बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमच्या स्वामी जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एक वर तुमचे सोवे आसो तुमच्या सोवे आसो। भाव भयणीनो, जेजू बाळकाक मान करूंक आम्ही आयल्या। कोण म्हजो मोग करता तो बापाचो मोग करता म्हणटा जेजू। जेजूचो मोग करन तो मोगांत जियोंक आमी हांगासर ह्या पवित्र बलिदानांत वांटो घेवंक आयल्या। तर जेजूचो मोग भरपूर तरान आमी जोडया। हो ख्रिस्ताचो मोग साखलोलो व्यक्ती आज ताचें फेस्त आमी संभ्रमता सांतांतोन। सांतांतोन देवाचो मोग, जेजूचो मोग संपूर्ण तरान साखोवन अनभोकन तो मोग हेरान थंय वांटल्लो सांत। ह्या सांताचो उडास आमी काडटा आसतना ताच्या मजतीन आमच्या जिवितांतीय जेजूच्या मोगान जियोंक, एकामेकाच्या मोगान जियोंक तस्सो सांत आमचे पसून विनंती करूं दी म्हणून ह्या मिसा वेळार आमी मागया। ह्या मिसांत पवित्रपणे आमी भाग घेवच्या खातीर आमची पातकां आमी वळखून घेवया। नितळ निर्मळ काळजान हें पवित्र बलिदान भेटोवंक आमी आयतीं जावया। सांगता म्हणया, हांव पातकी सरपदेवा आनी तुमकां भाव भयणी म्हजो गुन्यांव सारून सांगता। मनान चिंतून तोंडा अनुसार वायट अभिनंदन बरो आशिल्लो हांवें जायतीं पातकां केलीं। हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध। ह्या पासून म्हजे हांव सदां संस्कार मरीन सर पदवेदार देव आमची काकुळ करूंक आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सस्नाच्या जिवीताक पावूं। प्रार्थुया। देवा आमच्या बापा, तुझी मांडवळ केदीच सुखाना, नश्टें तें सगळें आमचें तावन पयस कर आनी आमच्या फायद्याक पडटा तें सगळें आमकां दी। ह्या आमी काल त्या काळजान मागता आमच्या सोमया तुज्या पोता जेजू ख्रिस्ता वरवीं। तो करो देव तुजे सवय पवित्रत्वाच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना। सां पावलून कोरिंदकारां बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वसाप। भावां भयणीनो, आजून जाल्यारय मैजेच्या पुस्तकांतलें वाचतना तांचे मतीचेर तुवाल्याचें दांपान पडता। पूण सम्या थंय फाटी परतल्ल्या वेळार तें दांपान पडून वेता। वो सोमी म्हळ्यार अत्म, आनी जंय सोम्याचो अत्म आसा थंय स्वातंत्र्य आसा। उक्त्या मुखा मळान सोम्याची महिमा प्रतिबिंबीत करता ते आरशे आमी सोम्याचे महिमेन चड आनी चड परजळता आनी
ताच्या सारक्याचें जावन रुपांतर जाता अत्म जावन आसलेल्या समयाचेंच काम हें हें मनेरपण देवान आपले दयेन आमचे आदीन केलां देखून आमकां आपादेर भगना आमी परगट करता ती सुवार्ता थोड्यांक दंपलेली आसा जाल्यार नासाचे वाटेक लागलेल्यांक मात्र ती दंपलेली आसा सुवार्थेचो उजवाड तांणी पळयनये म्हणून ह्या संवसाराच्या अधिपतीन तांच्यो अविस्वासी मती कुर्ड्यो केल्यात हाचे वरवीं देवाचेंच सारकें जावन आसलेल्या क्रिस्ताची महिमा सुवार्थेच्या पजळान परगट जाल्ली पळयूंक ते सकनांत आमी परगट करता तें आमचेच विशांत न्हय बगार जेजू क्रिस्तीस आमचो स्वामी म्हणून आमी परगट करता आनी जेजू खातीर आमी तुमचे सेवक म्हणून सांगीत वेता कित्याक अंकरातावन उजवाड जावं म्हणल्यार देवान जेजू क्रिस्तच्या मुखा म्हळ्यार परजळता ते देवाचे महिमेची वळख आमकां मेळच्याक आपलो उजवाड आमच्या काळजांनी पांकासो केला देवाचे पुतर हें Cool.
जसो हमें तुम सो मोकेलो तशी तुम्ही एकमेका सो मोकरा सर्वेस पुरा जय जय सर्वेस पुरा जय जय सर्वेस पुरा जय जय सर्वेस पुर तुमचे सोवे आसो मा तेव्हा परमाने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका येसोम्या देखून हांव तुमकां सांगता शास्त्री आनी फरिसेवांचे धर्मदिश्टी प्रास तुमची धर्मदिश्ट चड बरी जाल्ले करीत तुमी सर्गीच्या राजांत रिगचे नात. आमच्या पुर्वजांक सांगलें तुमी आयकलां जिवेशी मारी नाका. जो कोण जिवेशी मारता ताका नितीसभेच्या झरतेक उबो करी जाय. पूण हांव तुमकां सांगतां जो कोण आपल्या भावाचेर रागार रावता ताका नितीसभे मुखार हाडी जाय. आनी जो कोण आपल्या भावाक आरे पेद्दा म्हणटा ताका सानेद्रीन सभे मुखार हाडी जाय. आनी जो कोण ताका आरे पिशा म्हणटा ताणें येमकोणाच्या उज्यांत लासा जाय. देखून तूं वेदी मुखार तुजी काणीक पेटोवंक वेता आसतना जर तुज्या भावाक तुजे विरोध कांय आसा म्हूण तुका उडास येता तर तुजी काणीक थंयच वेदी मुखार सोड. पयलें वस आनी तुज्या भावा कडेन राजी जा. उपरांत फाटी येवन तुजी काणीक भेटय. तूं आनी तुजो वादी कोर्तीचे वाटेर आसतनाच तांचे लागीं राजी जा. नाजाल्यार वादी तुका निती करता तीन करीत आनी निती करत तुका पाऱ्यांच्या हातांत दीत आनी तुका बंदेन घालतीत. सतत हांव तुका सांगता पयशाक पयसो फारीक करीसर थंयसो तूं भायर सरचो न्हय. देवाचे उतर हे वाकडे तुका ख्रिस्त बाळूक जिजू तई म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो आज जुनाची 13 तारीख आमी जाणाव सांत अंतोनीचें फेस्त. सांत अंतोन आमकां भोव वळखीचो भोव मोगाचो ताची भक्ती भक्त आमच्या मंगळूर दयेसींत सुरवेर तावनूच आयल्या. जायत्यो इगर्जो देवळां पात्रोन जावन सांत अंतोनीक नमियारला. आमी जाणाव मंगळूरांत सांत अंतोनीचो आसरो. ह्या वटेन गेल्यार कुळूर सांत अंतोन आसा. त्या वटेन गेल्यार आल्ली पदे आसा. आनी मुखार गेल्यार उजिरे सांत अंतोन. ह्या वटेन पाटी पेरमा ही सांत अंतोन. नारावी सांत अंतोन. सगळ्यांनी इतल्यान सांत अंतोनीची भक्त आसा. आनी ल्हान ल्हान कोपेलां राणीपुरा उळया कोपेलाक ही सांत अंतोन. अशें म्हणटना सांत अंतोनीची भक्त आमचे थंय आसा. पूण सांत अंतोनीचो उडास आमकां केदळा सडताव पोटी कांय साणून गेल्ल्या वेळार न्हय. साणून गेल्ल्या वेळार हो सांत साणून गेल्या वेळार त्या देखून कितें साणल्यार दाखोवन दिता म्हूण आमी म्हणटा सोमा. पूण जायते पोटी आमी वस्तू साणून गेल्ल्या वेळार मात्र सांत अंतोनीचो उडास करता. आमींच साणून गेल्ल्या वेळार आमकांच साणून गेल्ल्या वेळार त्या देखून आज हें फेस्त वस्तू साणिल्ल्या विशयान न्ही आमकांच साणून येच्या पयलें सांत अंतोनीचो उडास करचो भोव गरजेचें. आनी सांत अंतोनी हांव मस्तूपटी आमी उडास करता अजापाचो सांत हो. जायती अजापां 13 अजापां अजापां करूंक हो सांत जाय. आज थोडो नियाळ सांत अंतोनीच्या अजापा वयर न्हय भगार सांत अंतोन म्हज्या जिणयेक कसलो संदेश दिता. तुमची दिस्त त्या इमाजीचेर घाला. सांत अंतोनीची इमाज दवरल्या आज आमी. कित्याक सांत अंतोनीच्या आतांत 3 संगती आसात. ह्या 3 संगती वयर नियाळ करूंक म्हाका आज संतोश. कसल्यो ह्यो 3 संगती? दाव्या हातांत पळया जेजू बाळोक आसा. आमी जेजू बाळकाचे भक्त हांगासर आयल्या
जिजू बाळोग सांतांत धरून जातांत आसा आनी ताच्या उपरांत त्या दाव्या हातांत एक बूक आसा, पवित्र पुस्तक आसा आनी तिसरी संगत उजव्या हातांत आसा लिल्ली फूल, दोबें लिल्ली फूल आसा. तीन संगती ह्या सांताच्या हातांत आसात. तर कित्या खातीर ह्यो तीन संगती आसात? आज आमी सांतांत धरूनच्या अजापा विशयांत निहळचें नाका, सांतांत धरूनच्या जिनयेच्या विशयांत निहळचें नाका. कित्याक ह्यो तीन संगती, तीन वस्तू जिजू सांतांत धरूनच्या हातांत आसात त्या विशयांत मोठो तोडून या. सांतांत धरूनच्या हातांत जिजू बाळोग आसा. तर सांतांतोनीक जिजू बाळोग मोगा आसो. कसो हो जिजू बाळोग सांतांतोनीच्या हातांत आयलो? सांतांतोनीच्या जिवितांत आमी देखता हो एक दर्शन ताणें देखलें कांपो सान पियेरो इटलीच्या एका गांवांत. सांतांतोनीक दर्शनांत जिजू बाळोग येवन वेंगचें दर्शन दिसलें म्हणून चरित्रकार सांगतात. ताचे उपरांत म्हणजे सांतांतोन अंतरल्या उपरांत हर एक पोटी ताच्या इमाजींत जिजू बाळोग ताच्या दाव्या हातांत आसा. कित्याक जिजू बाळोग ताच्या हातांत आसा? जेजूची जिणी ताणें आपणाची जिणी करून घेतली. चड उणें चार संगतींनी ताची जिणी जेजूच्या जिणये प्रमाणें मांडावन हाडली. पयलें जिजू बाळोग ताच्या हातांत कित्याक? जिजू बाळोग ताचें लाग्गी आसा. जेजू आमचे सांगाता इमानुएल. हो सांत आमकां दाखोवन दिता पयल्या सुवातेर जेजू आमचे सांगाता. कोण आपणाक थंय जेजूक लागीं घेता ताका कसलेंच बेंबिरांत ना. कित्याक? सां पावल म्हणटा जर देव आमचे पक्षक तर कोण आमचे विरोध रावात. त्या देखून सांतान दोन जेजू बाळकाक लागीं घेवन आसा. कित्याक? जेजू आमचे सांगाता. कोण आमकां उल्टो रावात? जर कोणी सांतांतोनीच्या उल्टे रावल्यात ते उल्टे रावंक सोकोंक नात, ते सलवल्यात. कित्याक? जेजू म्हजे सांगाता आसा. सांगातपण जेजूचें भोव गरजेचें. त्या देखून आज जर आमी हांगासर मिसाक आयल्या हस्सो जेजूचो सांगात भोगोंक सांतांतोन आमकां शिकयता जेजूचो सांगात. दुसऱ्यान जेजू बाळोग खालतीकायेचो, ह्युमिलिटी म्हणटा आमी, खालतीकायेचो संकेत. जेजू देव तरी आपणाक खाली केलो, आमचे बरी मनीस जालो, पूण तो खालतो जालो कुर्साच्या मरणा पर्यंत. जेजू बाळोग खालतेपणाचो शेगूण आमकां शिकयता आनी ह्या खालतेपणाचो शेगूण हो सांतांतोनीन आपणायिल्लो. आनी आयच्या संवसारांत व्हडपण, अहंकार, जिद्द, राग आसतना सांतांतोन जेजू बाळोगा खातीर घेता. हांगा आसा बाळोग खालतेपणाचो. एका गोरवाच्या गोठ्यान तो जल्मलो, कुर्साचें मरण तो मेलो, खालत्यान थंय एक जालो, पातक्यान थंय बरसून जियेलो. असलो जेजूक सांतांतोन घेता आसतना आमकांय तो सांगता चार दीस संवसारांत हांकारान गर्वान जियेवचें न्हय, भगार खालतो बळो जावन. कित्याक? जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हणजे तुज्या काळजा सारकें म्हूण आमी मागता आसतना हो सांत आमकां जेजू बरी खालते जावंक शिकयता. तिसरें आमी सांतांतोनीच्या कंतरान म्हणटा हांव दर्या सांकली तो फोरमायता, आनल्या पांगल्या बेऱ्यांक पावता, कितें सांडल्यार दाखोवन दिता. निमाणें वाक्य लाना वडांक बुजवण धाडटा. हें भोव गरजेचें. निमाणें लानांक आनी वडांक बुजवण धाडटा. कोण बुजवणदार? जेजू बुजवणदार. ती बुजावण सांतांतोन आपणायता आनी ती बुजावण लानांक आनी वडांक जेजू मुखांतर आयिल्ली ती सांतांतोन आमकां दिता. भोव अपुरबायची शिकोवणी. लानां वडांक बुजवण धाडटा. पळया जेजूच्या जिवितांत जेजू आयिल्लो कित्याक? बुजवण दिवंक. पातक्यांक तो कांटाळोंक ना, पातक्यांक लागीं केलें, तांकां बुजवण दिली. बर्तिमेव असो थंयसर तो कुड्डो आसलो ताका ताणें बुजवण दिली. ती स्त्री पाता कातरलेली तिका बुजवण ताणें दिली. त्या स्त्री असो पूत मेल्लो बुजवण दिली. मारता आनी मोरी रडताली तांकां बुजवण दिली. निमाणें कुर्सार त्या उजव्या कुर्सीच्या सोरान मागताना सयत त्या सोराकी बुजवण दिली. पळया जेजू बुजवण असो सागर.
ती बुजवण आपणायलो सांतांतोन ल्हान वडांक बुजवण धाडटा. आमी आज हांगासर आयल्यांव जेजूची बुजवण ह्या सांता मुखांत आमकांय मेळटा. आनी चवथें जें कितें जेजू बाळ कथावन हो सांत शिकयता आमकां येवकारिस्त. ह्या सांताक येवकारिस्त थंय भोव अपूर्बायचें देवासांव येवकारिस्त थंय तितलें देवासांवगी तो जेजू ह्या हुंड्या आनी वायनांत खरोस हाजीर आसा म्हणल्यार सताक रुजवात जावन जियेलो. येवकारिस्त थंय विशेश मोग आनी जेजू बाळकाक धरुल्लो हो सांत येवकारिस्तांतल्या जेजूक मान करन त्या येवकारिस्ताचें देवासांव सगळ्यान सोडून येवकारिस्ताच्या जेजू थंय ताणें दिल्लें आव्हान. तर जेजूक तो आपल्या हातांत घेता आसतना उडास आमी दवरूंक जाय. ह्यो चार संगती प्रत्येक रितीन जेजू आमचे सांगाता आसा. जेजू खालतो जालो, जेजू बुजवणेचो दातार, आनी त्याच बराबर तोच जेजू येवकारिस्तांत आमकां मेळटा. तर सांत आंतोन जेजू बाळकाक ताच्या हातीन घेता आसतना आमकां हो संदेश हो सांत दिता. ताचे उपरांत ताच्या हातांत पवित्र पुस्तक आसा. सांत आंतोनीची जिणी पवित्र पुस्तकाच्या उतराचेर मांडून हाडलेली. आमी जाणाव तो एक प्रसिद्ध फामाद प्रसंगदार आनी ताच्या जिबेन सोम्याची सुवार्थ ताणें प्रगट केली. आमी जाणाव इटलीच्या पादुवांत आनीकी ताची जीब तशीच आसा. म्हणजे जें कितें ताणें जिबेन बरें प्रगट केल्लें, जेजूचीं उतरां प्रगट केल्लीं, खंडी जावन ती जीब आजून आसा म्हळ्यार साक्षीतलीच. हो सांत आमकां पवित्र पुस्तकाच्या उतरांनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे सोलोंक शिकयता. आमची जीब बऱ्याक उपयोगसिया, बऱ्याक आमी वापरया, बरें उलोवंक आमी वापरया, वायट उसरोंक न्हय, घाळी सुवंक न्हय, अन्नडीपणाची ती उतरां उलोवंक न्हय, बगार बरें उलोवंक. एक दत्तर म्हणटलो म्हाका, आमच्या जिबेर खालें गाय जाल्यार वेगळी गूण जाता. खंय जिबेर केदाळा गाय जाल्यार पळय जिबेर थोडी थोडी पोट जातात, आमची शिंपी ती गूण करता. पूण तो दत्तर म्हणलो आमी जिबेन केल्ले गाय आसात पळय ते वेगळी गूणच जायना. बरी उतर हे, जिबेंतले गाय वेगळी गूण जातात पूण जिबेन केल्ले गाय गूण जायना. कितले पोटी आमची जीब दुखता जाल्यारय त्या जिबेन आमी दुसऱ्यांक गाय केल्यात. आमची जीब दुखता सोमा उळवळ ना जाल्यारय तांतू आमी गाय केल्यात. सांत तांतून आमकां सकयता आमच्या जिबेन तावन देवाच्या उतरा प्रमाणे जियोंक, देवाच्या प्रेरणान पवित्र पुस्तका प्रमाणे जियोंक. आनी तिसरी संगत ताचें तें आसा तें लिल्ली फूल. आमी हर एकलो जाणा लिल्ली फूल जावन आसा संकेत निश्कळ जिवीत असो, प्युरिटी ऑफ लायफ, नितळ जिवीत. चार दिसाचें हें संवसारांतलें जिवीत नितळ निर्मळ तरान आमी जियोवचें. जावंक पुरो तें म्हज्या मोतींतलें कंद बेजारायेन तावन तें अशुद्धपणान जियोवच्या बदलाक आमच्या कुडीची मोतीची भलायकी दवरून नितळ सोबीत नीट वाटेची जिणी आमी जियेलें. तर खंडीत हो सांत आमकां शिकयता त्या नितळ जिवितान जियेलें तर आमची जिणी नंदन जातली. तर मगाच्या भावन आनी भयणीनो ह्या सांताक आमी उडास करया. केवल सांडुल्ल्यो वस्तू मेळटना न्हय, आमची जिणी सांडिना जावच्याक ह्यो तीन संगती ताच्या हातांत आसल्यो त्यो आमच्या मोतीन सदांच आसूं. सांत आंतोनीक पळयत आसतना ताच्या बगलेक आसल्यो ह्यो तीन संगती, जेजू बाळोक, पवित्र पुस्तक आनी लिल्ली फूल आमच्या जिवितांत प्रेरण जावन दी. जर आमच्या जिवितांत प्रेरण जाता हें जेजू बाळोक, पवित्र पुस्तक आनी लिल्ली फुला प्रमाणे आमची जिणी जातली, खंडीत आमच्या जिवितांत ती आनीकय चड अजापांक घडतली म्हणल्यार कांयच दुबाव ना. आमेन.
सान मका सुन्या किते पुरुर जायावे मानुं तुकाई हरपनो गाची तुकानी की बेटों चापुगे जाराची तुझा पेया कुगे पुसाई मुझा भाव भयणीनो आम्ही भेटोवचे हे बलिदान सर पदवेदरा देवा बापाक मानतात असले जाव म्हण मागात देवा आमच्या सर्गीच्या बापा भाग्यवंत अंतोनीचे परबे दिसा खुशेन आम्ही तुका हो यज्ञ समर्पित हांव ताची शिकवण घेवन एका ताळ्यान आम्ही तुका वाखाणतांव ती आमकांच आनी आमचे सर्व तुका समर्पण दितांव हे आमचे समर्पण तूं स्विकार कर हे आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस पोर तुमचे सोबे आसो तुमच्याय सोबे आसो आमची काळ जाव बारुया सर्वेस पोरात उबारता सर्वेस पोर आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस परा पवित्र बापा सर पदवदर आणि सासनाच्या देवा सर्व काळ आणि सर्व तय आम्ही तुका दिन वाचूंक पावो हो काय दोन्ही तिसो आणि आमच्या फायद्याचो सांतान तोंड तुझ्या भक्ताच्या मानाक ही परब संभ्रमूंक तुझे पवी सभेक तूं फावो करताय ताचें पुण्यवंत जिवीत आमकां धैर्य दिता ताची शिकवण आमचें गिन्यान उज वाडयता ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता हांव पवित्र बापा खरोच तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्याक दडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या समी जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत आपले कुशेन कस्त मरून ससूंक वयच्या आदीं ताणें वुंडो घेतलो तुका दीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच पोरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दीन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें बोक्साणें मेळशाक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उडासाक करात बावर तसो गुट परगटुया बापा जिजूच्या मरणासो आनी पुनर्जिवंतपणासो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सडवणेचे काल्स तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जिजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक
पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता हांव. सर्वेस्परा आख्खे प्रथमेचेर विस्तारलेलो तुजे पोवी सभेचो उडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्ग बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवसो दवरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीचे काकूळ कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पर जळीत मुखार मोळपळ येवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अंकवार मरी देवाचे जय सांगता. भगवंत सुजेतीचो पोती भगवंत धर्मदूतां सांतांतोन आनी तुका मानून ज्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याज जेजू वरवीं त्याज जेजू सांगता त्याज जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एक पोणांत सर्प दुवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. जेजून आमकां मागोंक शिकयलां तें मागणें सांगता भक्तीपणान म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवयसा तुजें राज तुमकांय तुजी खुशी सर्गा जाता अशी आमचो सर्वेस्परा सर वायटांतलें आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत स्वस्थकाय आमकां दी. सर्गीचें भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवश्यो नत्रेक दिल्यांक आमकां तुज्या उदाहार काकुळतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटय. सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय सोमया पूण तुज्या पवी सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी रसवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती पटोवया. देवाची शेळये संसाराची पाप करतले जेजू आमच्या काळजांत येवचो आसा ताका स्विकार करूंक आमकां सामी आयी ती करया. जेजू म्हजें सांगाता जेजू म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें कर. जेजू तूं दी म्हाका बुजवण आनी संतोस. जेजू ह्या युवकरिस्ताच्या सक्रामेता मुखांत हे म्हज्या काळजांत आपले जेजू देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती हे शेळीच्या जेवणांत भाग घेवची आमी समेस्ता सुभागी. क्रिस्तची कुडण रगत आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. स्वादी व्रत हांव तुमच्या
slabucha amcha bavam gurya purya istakurya ye karsamucha sumya jesu ye nyaswati rakta भाव भयणीनो जेजू आमच्या काळजांत आयला परतो संतोस आमकां कित्याक जेजू आमच्या सांगात आसा सांत दोन आमकां सांगता केदना जेजू आमच्या सांगात आसा आमकां कितेंच भेना कोणूच उलटो रावंक शकना तो जेजू आमच्या काळजांत आसतना संतोशान उल्लासान गाव्या हें गीत काळजांतावन सोम्या उल्लासता आतां काळजांताव सोम्या उल्लासता आतां संतुका धन्या या भागी दिसा संतोशान उल्लासान अस्मिता तुका राव तूं काळजांमोच्या काळजांतां सोम्या उल्लासता सिंधुका धन्या या बाई दिसा संतोशान उल्लासान अस्मिता सर्वेस्परा आमच्या बापा
तुझ्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान तूं आमकां पोसताय. जिबेन आनी उतरान मात्र न्हय बगार सतन आनी खरन्यांनी तुजे थंय आमचो भावार्थांनी मोग दाखोवंक आनी अशें सर्गींच्या राजान भितर सरोवंक तुज्या पवित्रत्म्यान आमकां सलय हे आमी मागता ज्यास तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. उबी रावया. प्रागाच्या बळका जेजूचें नवेन मनशांच्या भुरग्या सांगाता रावं सो म्हजो संतोश म्हणटा स्वामी. जेजू मनशांचो इस्त जावन चियेलो सर तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो पेडा गोण करून दैवीक वयस म्हणलें हांव ताका फावो जालें निणाऱ्यान शिकयलो जेजू मेस्त्री म्हण नांव वाडलो आतां तुज्या पवित्र बाळपणांत हांव मनशांक ताच्या सर गरजांनी तो पावता. प्रागाचो जेजू बाळो म्हणटा कितलो सर तूं म्हाका मान करताय तितलो सर हांव आमची तेसवां आमच्यो गरजो आमच्यो मागणी जेजू बाळकाच्या पांयतळ आमी दवरया. ह्या पावसिल्ल्या दिसांनी जायत्यो गरजो आमकां आसात सांग पुरो आमच्या घराची दुरस्ती आमी हेची वाट सर्व संगती सारक्यो जावंक जाय. जेजू बाळका लागीं मजत मागया. आमच्या भुरग्यांनी इस्कॉलाचें शिकप प्रारंभ केलां तांचेर जेजू बाळोक आशिर्वादान तांकां बरोवं आनी तांच्या सांगाता तो रावं. जायते सगोळीगार भेळें करन आसात पावस येवंक वेळ जाल्ल्यान भेळें सारकें जावना म्हूण तांची खंत. जेजू बाळोक तांकां मजत दिवं तांकां कुमोक करूं तांच्या आशिर्वादान बरोवं तांच्या वावराचेर ताचें भेसांव आसूं. हेर आमच्यो गरजो जेजू बाळकाच्या पांयतळा आमी दवरया. आमच्यो वैयक्तीक गरजो आमच्या कुटुंबाच्यो गरजो आमच्या समाजाच्यो गरजो फाल्यां 9 जाण दियोकोन आमचे दियोकोनाची वर्द घेता आसतना ब्रदर्स तांचे कसरी आमी मागया बरें दियोकोन जावन उपरांत बरें याजक जावं कर्मेलीत याजक जावन मागण्याचे याजक जावं ते रुपीत जावं दे म्हणून मागया जेजू बाळका लागीं प्रार्थुया. ए भगवान जेजू बाळका तुजी सर पदवी अजा पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसावन देव करलो आसता तुज्या पातयेन उलो मारतल्या सगळ्यांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावानी बर. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवीत जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सर्ग जाता तशी संवसारांत जावं. आनी देव असो पुत्र मनीस चलो नमान मरी कृपे मरले सुमी तुजे सांगता स्त्रिया मोद्यान तूं सदैव आनी सदैव फॉल्टचे कसो चेंजीस आनी देव असो पुत्र मनीस चलो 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 आनी देव असो पुत्र मनीस चलो. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्रत्म्याक जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाला आनी आयक आमचे महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्रत्म्याक जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाला आनी आयक आमचे महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्रत्म्याक जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाला आनी जेजू बाळकाक मागणें ये जपांच्या जेजू बाळका आमच्या बेजार काळजांचेर काकूल तुजी दिश्ट घाल म्हूण तुजे मुखार सरपोडून आमी मागता. इतलें बिरमतीन भरलें मोवाळ काळीस आमची मागणी स्विकारसून दी आनी इतले तरेगान मागची करपा आमकां दिवन दी काड आमचे वयले सर कश्ट आनी निराशपण जी कुमोक आनी बुजवण आमकां धाड बापा आनी पवयतात्मा सांगता आमी तुका म्हणना. मौनपणी जेजू बाळकान केल्ल्या सर उपकारांक अर्घां दिवया. उपकारी मोनान दिनवासी काळजान
जेजू बड़का लागे मोहन पुणी बोलविया अर्गा मागणे ए बहु उदार बड़ो जेजू तुझे मुखार आम्ही सरपटता हांव तुवें आमकां अंदाय केल्या हे देवडा उपकारा खातीर आमचे अर्गां भेटोंक आमी आयल्या तुजे काकुळती आमी वर न्हिदल्या तूं जावन आसा आमचो देव रचणार आनी सांबाळणार आमची सगळीं पातयेणी तुजेर आमी वरता तुज्या आजपाच्या ही म्हजी मारिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी सर लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी दैवीक म्हजो जोडून दीत सर स्तुती आनी महिमा जावं तुका बळका जेजू आमे सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोमे रावूं आनी तुमचें संरक्षण करूं तुमचे भितर तो रावूं आनी तुमकां सांबाळूं तुमच्या मुखल्यान तो रावूं तुमकां वाट व्हरूं तुमच्या फाटल्यान तो रावूं तुमकां राखूं तुमचे वयर तो रावूं तुमकां आशिर्वाद दिवं जो बापा आनी पवित्र सोमें जियेत आनी रास करता सस्नाच्या सस्नाक सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमच्या सोबे आसूं सर्पद्वेदार देव बाप पुत्र आनी पवित्रात्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं वसोन यात क्रिस्ताच्या मोगान तुमकां धाडता देवाचे प्रादाचा जेजू बळका माखता लागी आनी पयसता संगी सुन्या आशीर्वाद दी आमकां